ओके गिरीश बाब आयचो तो स्टेटमेंट सीएमान दिलो 39A ताचेर तुमकां कितें सांगपाक तुम्ही पळयला आसतलो 39A विरोध जो आसा तो सगळीत ह्या विधानसभेन आनी विधानसभेच्या भायर आमी केल्लो आनी आयज जेन्ना पत्रकारान मुखेलमंत्र्याक प्रश्न विचारलो की 39A अंडर जी साके हांगा जमीन 80,926 स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ती लँड यूज चेंज जाल्ली आसा आनी थंय थोडे पैकी कामूय चालू केल्लें आसा सो हेजेर बाबतींत कितें आसा सो मुखेलमंत्र्यान रिप्लाय दिलो की ती व्हॅली म्हणून आनी थंय आपण मिनिस्टरा कडेन उलयला की ती जावपाक दिवपाची ना ताका जें हें आसा तें प्रोविजनल तें स्टॉप करचें हॉल्ट करचें आतां हितून इतलेंच कळटा की आयज जो मुखेलमंत्री स्वताच्या मतदारसंघान जेन्ना येता तेन्ना आपणाचेर स्टॉप करतात अशें आख्खे गोंयभरांत कितलेशे 39A अंडर अशेंच व्हॅली आसूं नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसूं ऑर्चर्ड लँड आसूं फॉरेस्ट एरिया आसूं पॅडी फील्ड आसूं सो अशे सगळे एरियाज ज्यो आसा ते लँड यूज चेंजा अंतर घातलेले आसा हें जें आयज तेणेन मुखेलमंत्र्यान सांगलें तशें बाकीच्याय मतदारसंघाच्या आमदारांनी मुखेलमंत्र्याक सांगपाक जाय आनी ह्या आमदारांनी डिसिजन घेवपाक जाय की आपल्या आपल्या मतदारसंघान आमी हे 39A हाडची ना आनी ही 39A आसा ती स्क्रॅप करची असेंब्ली सेशनान तुम्ही पळयलां आसतलें असेंब्ली सेशनान हे जे आमदार असले जे मेन म्हटल्यार रुलिंगांतले आमदार असले ते कोण उलोवपाकूच रेडी नासले ते ओग्गी रावले 39A विशय पासून तेंच्यांनी काडूंक ना सो हितून इतलें कळटा की आयज लोकांनी ह्या आमदारांचेर प्रेशर घालपाक जाय जेन्ना समज मुखेलमंत्री गोंयचो एक स्टेटमेंट करता की 39A जितली लँड यूज चेंज आपणाच्या मतदारसंघान जाल्ले आसा ते आपण हॉल्टार धरतलो म्हणून सो हितून क्लियर कट कळटा की हो जो 39A आसा तेतून गोंय काबार जातलें आनी गोंयकार सोंपतले आयज आमचें पर्यावरण जें आसा तें काबार नश्ट जातलें सो परत एकदां मुखेलमंत्र्यान जो स्टेटमेंट केल्लो आसा आनी मिनिस्टराक सांगता आतां हितून इतलें कळटा की मुखेलमंत्र्याक पासून मिनिस्टर कॉन्फिडन्सान घेयना आनी आपणाक जाय तशी मनमानी करता जावं तो बोर्ड जो आसा तो बोर्ड आपणाक जाय तशी मनमानी करता हे आमचो डिमांड क्लियर आसा की 39A जो आसा तो क्लियर स्क्रॅप करचो आनी जे आमदार खूब थोडे आमदार म्हणटाले 39A जाय डेव्हलपमेंट करपाक जाय आयज त्या आमदाराक हांव नांव घेवन सांगपाक सोदता राजेश फळदेसाय मदीं तो म्हणटालो की डेव्हलपमेंट करपाक 39A जाय म्हणून तेणें मुखेलमंत्र्याक सांगपाचें कित्याक मुखेलमंत्र्यांनी स्टेटमेंट केलो कित्याक आमी जेन्ना विरोधक म्हणून उलयताले आनी विरोधक म्हणून आमच्या मतदारसंघात 39A नाका म्हणून सांगले गोंयभरांत 39A नाका म्हणून सांगले तेन्ना आमच्यो खुबश्यो टिका हेंच्यांनी केल्यो पण जे आयज हे आमदार उलयताले निलेश काब्रालूय उलयलो अशे जे आमदार उलयताले तेंच्यांनी मुखेलमंत्र्याक आतां विचारपाचें जी तुज्या मतदारसंघाची तुवें हें केल्ली आसा आतां ते राजेश फळदेसायच्या मतदारसंघात ओल्ड गोवा कितलेशे लँड यूज चेंज जाल्ल्यो आसा 10 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार लँड यूज चेंज घातलेल्यो आसा सो हें जेन्ना जाता तेन्ना आमी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की ह्या सध्या सरकाराच्या हातीन आसा मुखेलमंत्र्याच्या हातीन आसा मिनिस्टराच्या हातीन आसा ते करूंक शकता हे स्टॉप करूंक शकता हे भायर मारपाक शकता मात ते आपणाक जाय जावं कितें तरी तांकां जे बिल्डर लॉबी येयल्ली आसा हे बिल्डर माफिया येयल्ली आसा हेंच्या प्रेशराच्या अंतर्गत येवन आयज हे नाका आसलेल्यो घडणुके करता आनी गोंय हें लुटपाक पडलेलें आसा गोंय काबार करपाक उठलेलें आसा गिरीश बाब हांवें तुका विचारता हातूंत कितें आमदाराचो हात आसूं शकता कारण खंयचे पार्टीचो धर तूं ह्या ऑपोजिशन पार्टीचो धर नाल्यार ह्या पार्टीचो ताका लागून खंय तरी फाटीं उरता अशें तुमकां पळय कशें आसा थोड्या आमदारांचे वास्टेड इंट्रस्ट हितून दिसता कित्याक आपापणाचे थोडे प्रोपोजल्स थोड्यांनी घातलेले आसात थोडे कितें आसा ते प्रोपोजल्स घातले आनी ते ओपोजूय उलयना कित्याक आमदारांनी ओपोज उलोवंक जाय तांकां खंयच्यान वास्टेड इंट्रस्ट कितें आसा हें त्या आमदारांक खबर आसतलें पण एक सांगपाक सोदता आमदारांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली विधानसभेन जेन्ना आमी विधानसभेन हांवें एक बील घातलेलें TCBचें जितून 39A स्क्रॅप जावचें परत शॉर्ट डिस्कशनाचें घातलेलें तेंय तेंच्यांनी घेवंक ना सो कोणानूच तेको त्या रितीन दिवपाक जाय त्या रितीन तेंच्यांनी दिवंक ना सो हें 39A आजून पर्यंत चालू आसा न्यू आयज पळयता तुमी प्रोपोजल्स येता न्यू नोटिफिकेशन्स येता सो ही बंद जावपाक जाय आयज जेन्ना सीएमाच्या मतदारसंघान जे येयले तेका दुखले ते कित्याक फाल्यां तेजे मतदार जे आसा ते हर्ट जातले सिमिलर वे आपापल्या मतदारसंघाचे आपापणान चिंतपाक जाय ह्या आमदारांनी चिंतपाक जाय आमदार समज चिंतना जाल्यार हितून इतलेंच कळटा की हे आमदार लोकां कडेन ना ह्या व्हडल्या बिल्डर लॉबी जावं कोण न्यू कन्स्ट्रक्शन करता आपणाचें कितें सादपाक सोदता तेंच्या कडेन आसा वेरीस दुसरें म्हटल्यार जेन्ना TCB प्रोटेस्टाक बोललो जेन्ना तो पेन्जीम PI जेन्ना ट्रान्सफर केलो आतां परत तो ड्युटी तेणें हांगा सो तेजेर हो टेक आहा तुजो पळय कशें आसा हो सरकार जो आसा तो गुंडाराज सरकार जाल्लो आसा कित्याक सरकारान ज्या रितीन जे अशे एक्शन घेता विथआवट जो परमिशन जो ऑर्डर नासतना एक्शन घेता आमी तेजे अगेन्स्ट सांगलेलें की तेंचेर कारवाय जावपाक जाय आमी कितलेशे लोकांनी सांगलेले बाकीच्या आमदारांनी सांगलेलें ऑपोजिशन आमदारांनी तेंचेर सांगलेलें की एक्शन जावपाक जाय म्हणून
पण हें जावना, ताका फक्त ट्रान्सफर केलो, ताका सस्पेंडूय करूं ना आनी आतां ट्रान्सफर करून फुडें दोळ्यांक पानां लावपाची खबरी ह्या सरकारान केली, मुखेलमंत्र्यान केली आनी ताका परत हाडून थंयच दवरिलो. आतां परत ताका तेच पोझिशन दिल्लें आसा. आमचे सायडीच्यान लिगल कितें करपाचें आसा तें आमी लिगल केल्लें आसा, कित्याक आमचेरूय पुलीस कंप्लेन घातलेली आसा, तेंच्यांनी FIR फायल केल्ली आसा. आमचे जितले जे लोक आसले, गांवचे लोक आसले, लोकांचेरूय FIR फायल केल्ली आसा आनी त्याच पुलीस ऑफिसरान ती केल्ली आसा. आमचे लिगल हितून आमी फायल केल्या, पूण लोकांनी आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की जेन्ना अशें घडटा तितून हो सरकार जो कितलो इन्वॉल्व आसा, जो सरकारान हांकां डिप्लॉय केल्ले आसा, जे कोण सारके कायद्याचो पालन करिना, कोणाच्या ऑर्डरीचेर काम करता, मात तांकां रिटर्न कंप्लेन्स जावं रिटर्न जे ऑर्डर आसा ती ऑर्डर नासतना काम करता, अजून पर्यंत ताचें क्लॅरिफिकेशन सरकारान CMानूय दिवंक ना, जावं तांचे डिपार्टमेंट ऑफिशियल जे आसा DGP आसूं SP आसूं कोणानूच तें क्लॅरिफिकेशन दिवंक ना. सो हेजो आमी लिगल टर्म्सान आमी ऑलरेडी फायल केल्ले आसा, आमी SPCनूय हांवें फायल केल्ली आसा. सो तेजेर कितें निकाल येता तोय आमी पळोवया. अशेंच तो PI न्हू, आनी अशें आयकूंक येयलां की फिशरी डिपार्टमेंटान तिका पासून ट्रान्सफर केलेली, सो परत तिका खंय तरी हें केल्या. पण कितें एवरी टायम अशें जाल्लो आसा, हो सरकार जो आसा ब्युरोक्रसी चलयता, सरकार आसा, डिपार्टमेंट आसा, हें आयज मिनिस्टराच्या थ्रूच चलता, CMाच्या थ्रूच चलता. आनी जेन्ना हांकां परत हाडटा हितून इतलेंच कळटा तेंचें सेटलमेंट जालें, त्या टायमार लोकांक दाखोवपाक लागून तेंच्यांनी केलें, जावं जो आमचो आरपारा येदोळ्ळो फायर जालो, आयज थंय ल्हव करून सुट्टले, सुशेगाद आसतले, मागीर कोणाक कितें पडलां. सो ही गत जाल्ली आसा. पूण आयज आमी लोकांनी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, हो सरकार ज्या तरेन आयज गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा, त्या तरेन समज हें चालूच उरलें जाल्यार फुडली पिळगेक आमकां गोंय हें उरपाचें ना, गोंय नश्ट जातलें आनी गोंयकार हो सोंपतलो. पूण हातून खंय तरी लोकांक एक भयान कशें उरलेलें कशें तुमकां दिसता. आतां तुमी कित्याक MLA आसून वयल्यान तुमकां इतले सगळे पळोवंक शकता, तर सामान्य लोक कितें करतले? MLAकूय हे करून आतां ब्युरोक्रेट्सांकूय ते हे करता, आपल्याक जाय तेन्ना सोडटात, आपल्याक जाय तेन्ना हाडटात. सो तो सामान्य मनशाक आनी काय डेफिनेटली आयज कितल्योश्यो कंप्लेन्स आमी लोक फायल करतात, त्यो कंप्लेन्स एक एकदां घेयना. खूब जाण कंप्लेन करून वयल्या हेजेर वयता, DYSPक वयता, SPक वयता, DGPक वयता, मागीर तांकां वयर कोर्टाक वयचें पडटा. सो हें सगळें प्रोसिजर जो आसा आयज हो एडमिनिस्ट्रेशन कॉलॅप्स जाल्लो आसा, लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन टोटल कॉलॅप्स जाल्ली आसा. आनी तेकाच लागून हो BJP सरकार जो आसा, ह्या BJP सरकाराक घरा बसपाची आयज रिस्पॉन्सिबिलिटी गोंयकारांचेर येयल्ली आसा आनी गोंयकारांक घेवपाक जाय. आमी आयज ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार फुडले पासून तशेंच जातलें. आयज तुमी पळया गोंयांत कितें घडटा तें. आयज दीस रात मर्डर जाता, रेप जाता, चोरयो जाता, डकैती जाता. तुका कॉन्स्टंट कितें ना कितें क्रायम एक्टिविटीज आसात. सो ही कंट्रोल करपाची जबाबदारी सरकाराची आसता, होम डिपार्टमेंटाची आसता. बट ती आयज त्या डिपार्टमेंट पालन करपाक लागून फेल जाला आनी तेकाच लागून आयज तुमी पळयता की हेका ज्या तरेन PIक तेंच्यांनी परत हेका रोगडोच केलो, तेका परत एसेंब्ली पर्यंत रावले, ते एसेंब्ली जातात तेंच्यांनी तेका परत हाडून त्याच ऑफिसांत दवरलो. सो तांकां अशें दिसता की लोकांक पडलेले ना, तितल्या पुरती लोक बोवाळ मारतले, मागीर थंड रावतले. पण आयज लोकांनी निश्चय करपाक जाय ह्या सरकाराक कशें जाग्यार बसोवपाक. थँक्यू.